हाज्या पयलीं तुमी आयकलां भाव अँड्रून ताच्या शिकवणेंत 2-3 पटी उल्लेख केला. एकलो भाव ताका मेळोन म्हणटा की हांव त्या सभेक गेला, हांव ह्या सभेक गेला, त्या सेवकाच्या रितीरेक गेला, ह्या सेवकाच्या रितीरेक गेला, हांगा गेला, थंय गेला, सगळ्यान गेला. म्हाका खंय सरी परफेक्ट या संपूर्ण म्हणली सभा म्हाका मेळोंक ना म्हणून. ती मेळटा पर्यंत हांव सोदून येतलो म्हणून तो सांगता खंय. तो कोणाक सोदून येता? तुमी कोणाक सोदून आयल्यात? तुमी जाणात 2009 इसवेंत जेन्ना म्हाका मनशांनी केल्ल्या पोय सभेत लावन भायर दवरलो आनी देवान ताच्या पोय सभेतय म्हाका भितर घेतलो. म्हज्याच कुटुंबांत आसली एकली धर्मभयण म्हणजे मोगाची, आतां ती अंतरल्या. कोरोना वेळार ती अंतरल्या. आनी ती म्हज्या मांयची निमाणी भयण आवय, म्हज्या आवयची निमाणी भयण सिस्टर आंटी केदाळे म्हाका म्हणटाली हांव बँगलोर आसा, म्हाका इन्फ्लुयन्स आसा, म्हाका हाची तांची वळख आसा, हांव ताचे कडेन उलोवन तुका फाटीं आडयता. ती बऱ्या पोस्टार आशिल्ली. नावर्दी कॉलेजींत सुमार 30 वर्सां ती लेक्चरर प्रिंसिपल जावन आसली. मागीर तांच्या संस्थेची ती प्रोविन्शियल जावन आसली. मात्र हे सगळ्या इंडियांत व्हडल्या व्हडल्या कितें म्हणटात ते हें आसात न्ही एजन्सीज म्हणटा आमी या कितें म्हणटात एसोसिएशन, तातूंत ती जायत्या पोस्टार आशिल्ली. आनी ती म्हाका म्हणाली नाजे रे तुवें पाटी हें जाय, हांव उलोवन कशें तरी तुका पाटी हाडूंक पळयता. हांवें तिका सांगलें एकच उतर आंटी तुका आतां कळचें ना, वयर गेल्या उपरांत कळटलें. थंयसर ना मनशान केल्ल्यो खंयच्योच सभा. आमी कातोलीक जावन प्रोटेस्टंट जावन या न्यू लायफाचे जावन या बॉर्न अगेन जावन या हो विटनेस जावन आनी खंयचे पेंतेकोस्त सभेचे जावन आमी वयर वचना. देखून तूं कोणाय कडेन उलोवंक वचनाका म्हळें. आनी साबार जाण जायते पटी आमी मागोंत आसा फादर, तुमी फाटी येजय म्हणून आमी मागोंत आसा फादर म्हणून म्हाका जायत्यांनी येवन सांगलें आसा. तुमी मागा हांव फाटीं केदिंकच वचना, मुखारच वता म्हणलें हांवें. तुमी मागा पुना फाटीं येना, हांव मुखारच वता म्हळें. म्हणून देखून आजुनी हांव म्हज्या समर्पणांत घट्ट आसा, निट्ट आसा, फिट आसा, स्थिर आसा, दृढ आसा. हांव संस्थेंत ना, हांव धर्मांत ना, हांव खंयच्या सभेंत ना, हांव खंयच्या पंगडांत ना. साबार जाणांक साक्ष दिवंक येतले पयलेंच म्हाका सांगतात फादर रेकॉर्डिंग नाका, तसलें साक्ष दिवंक चिंत नाका. तसल्यांनी साक्ष दिवंक चित्त नाका. कोणाक भिवन तुमी साक्ष दितात? कोणाक भिवन तुमी साक्ष दितात? ती साक्ष देवा मानवता की सांगा. जेजून तुका बरें केलां, तुज्या कुटुंबाक आशिर्वाद दिला, तुज्या भुरग्यांक गूण केला, या तुका काम दिला, या तुका जावं पर कितें मागल्लें दिलां, कोणें दिलां? त्या जेजूक मुखार दवरून ताका महिमा दिवन तुवें साक्ष दिना जाल्यार तुवें साक्ष दिवची कित्याक? पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमी कोणाक साक्ष दितल्यात? Acts chapter 1 verse 8 ऐका. Acts chapter 1 and verse 8. Acts 1 and verse 8 कितें म्हणटा? पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. कितें मेळटलें? बळ मेळटलें. आनी मुखार वास. उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतोन पंथ पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. तुमी तुमच्या सभेक साक्ष दितल्यात. तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. तुमी सेवकाक साक्ष दितल्यात. तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. कोणाक साक्ष दितल्यात? खरेंच तुमी जेजू साक्ष दिताले मात जेजू आसतल्यात, नाजाल्यार हांगात तुमकां मातयेन उरतले आनी तुमी हांगात उरतल्यात.